भितर पळयत जाल्यार आमी एकटे चेडवाक मिसयूज केले एकटे दादल्यान आनी तेजे फोटो बिटो काडून घेतले. तेजी आतां पुलीस स्टेशनाचेर कितें चालू आहा? पळय, परवरी पुलीस स्टेशनात जो एक्यूज धरला म्हणजे PIन आमच्या परबान तो एक्यूज धरला हो सामको न्ही इतलो हेज्या बद्दल न्ही वाड्या वयले अख्खे लोक भायर सरल्या. अख्खे लोक भायर सरल्या की हो दादलो जो आसा हो जायती दादागिरी करतालो, मस्ती करतालो लोकांच्या बायलां फाटल्यान, लोकांच्या भुरग्यां फाटल्यान अशें लोकांचें म्हणणें आसा. आनी हेकाच लागून हालींच त्या लोकांनी सगळ्यांनी हें करून ताका तो एक्युजाक धरचो म्हणून PIकूय फोर्स केलो आनी आतां तेंचे आमदाराक बी सांगतले अशें ते म्हणटात. आतां आमी काल तेजे खरें म्हणलें जाल्यार 164 जाले चेडवाचे तेन्ना म्हाका विक्टिमाच्या आवयन सांगलें 164 कसलो कलम हो? 164 चेडवाचो हेजो आमच्या जुईजा फुड्यान स्टेटमेंट घेता. कितें आसता न्ही हो 164 कित्याक घेवप आसता सडनली चेडूं आपली मायंड चेंज करता मागीर फुडें की ना आपल्याक हें फोर्स केल्लो म्हणून आपणें केलें जावं आनी कितें केलें अशें व्हिडिओ रिकॉर्डिंग. हय हो रिकॉर्ड असो मजबूत आसता. समज विक्टिमांक कितें जालें समज कितें गेलें जाल्यार त्या हेज्या प्रमाणे फुडली केस ती चलता. हेका लागून 164 करप हरशीं NGO फुडल्यान घेता तो वेलीड आसता. बट 164 करून जुईज आसता जुईज आनी म्हणजे टायपींग मारता ती आनी विक्टीम अशे तिगूच जाण थंय बसलेले आसता. थोडे जुईज असतात ते NGO घेता अदरवायज घेयना. ओके, मागीर फुडें कितें जालें? जाल्यार आज तिणी म्हाका सांगलें हांव 164 लागून चेडवाक आवय म्हणपा लागली मॅडम तूंय यो अशें म्हणून आमी जेन्ना म्हापशा गेली तेन्ना म्हापशा वयताना म्हाका त्या विक्टिमाच्या आवयन सांगलें की आपल्याक सकाळी फुडें आज 8 सुमार कोण आमचो तो एक्यूज धरला पळय बसू त्या बसूची बायल आनी बसूच्या भावाची बायल दोगांय जाणां येयलीं खंय आनी खंय तिका धमकी दिवंक लागली खंय की तूं कितें तुमी केस फाटीं घेयना तुमकां कितें दाखोवंक जाय ती आमी दाखयतली तुका चेडवाक तुज्या भुरग्यांक सगळ्यांक आमी कितें दाखयतलें आमच्या वांगडा कितें बरे बरे व्हडले व्हडले लोक आसा आमच्या वांगडा व्हडले व्हडले लोक आसा आनी हेका लागून तुमी सांबाळून राव बरेपणान तुका सांगता की केस फाटीं घे. हांवें हेका लागून PIक सांगलें PI म्हणपा लागलो कंप्लेनूय दी म्हणून आनी हेकाच लागून पळय ही आमी कंप्लेन तेंची केल्ली आसा बरयली आसा की ही कंप्लेनीचेर आमची मागणी आसा की जजान सुद्दां तो भायर सुद्दां समज ताका आतां बेल मेळ्ळी सुद्दां जाल्यार न्हू तो आतां भितूर रावन आपल्या फॅमिलीक धाडून ही नाटकां करता धमकी दिवपाची. फाल्यां तो स्वता जर भायर सरलो तो कोणा खंयच्याय गाडये पोंदा तांकां तेंच्या फॅमिलीक विक्टिमाच्या फॅमिलीक तो मारूंक उडोवंक शकता जावं आनी कितें करूंक शकता. म्हळ्यार पुलीस प्रोटेक्शन जाय पडटलें. पुलीस प्रोटेक्शनाचें ना ताका बेलूच मेळोंक जायना तो भितूर उरपाक जाय. बरो 9 वर्सां 10 वर्सां भितूर उरलो जाल्यार तो मोत जिरता न्ही. खरें म्हणजे जाल्यार जशें रेप जर जाता पळय न्हू तेन्ना फाशी जावपाक जाय. हे मॅटर इतले सिरियस आसता हे मॅटरूच अशें सिरियस आसता. एक अपमान बायलेचो अपमान जाता आनी अपमानाक लागून जेन्ना अशी केस जाता मॅडिकल जेन्ना हें जाता तेन्ना खरें म्हणजे जाल्यार तांकां फाशी जावपाक जाय. आतां कितें आसा कितें कितें हेंच्यांनी नाका जाल्ले कायदे काडटात आनी हे अशें आनी ते चेडूं आसा मेजर काय ना मायनर भुरगे ते आनी ताका केन्नाच्यान त्रास करतालो ते खबर ना आनी त्या भुरग्याक कॉलेजी कडेन वचून मेळप तेज्या वांगडा जबरदस्ती फोटो काडप ताका मोबायल एक सोडून 4 ताका मोबायल दिल्या खंय कित्याक एक बापायन फोडलो दुसरो काडून हाडून दितालो आनी वयल्यान वाड्यार सांगूंक भोंवतालो अरे चेडूं आपले हा आपल्याक जाय तें करूंक मेळटा अशें सांगतालो म्हणून लोक सांगता आनी हेकाच लागून लोक चाळावल्या. वाड्या वयले लोक आज चाळावल्या बिकॉज ऑफ दॅट की हो आज असो बिंदास जेन्ना अशें तोंड घेवन सांगता की आपल्याक आपूण सुट्टलो आपूण हें करतलो म्हणजे हो आनी आतां तेणें 2 बायलांक घरा कडेन धाडले आपल्या बायलेकूय धाडले आनी भावजयकूय धाडले तांकां धमकी दिवपाक. आनी एक राजकारणाचो सामको हें आसा पळय तो तेजे कडेन काल तेजो बापूय आनी तेजो एक फ्रेंड गेले सर अशें अशें जालें म्हणून सांगपाक जाल्यार तो राजकारणी निर्लज्ज तो सांगता तुजें चेडूं धड न्हू म्हणून. म्हणजे मायनर मेजर चेडवां वांगडा जाल्यार कितें करता जाल्यार वेगळें मायनर भुरग्यां वांगडा तांकां काय कळत ना न्हू पयलीं अशें कितें अशें कळप आनी ह्या राजकारणीच्या लोकांनी हें तोंड घेवन वयल्यान सांगप की चेडूं तुजें जिमेदार तुजें चेडूं धड न्हू म्हणप अशें धड न्हू म्हणप. लज दिसता म्हाका तुज्याय घरान चेडूं आसतलें
तुज्या घरान ना जाल्या आसा. आनी कोणाचें तरी चेडूं आसा त्या चेडवाक फाल्यां कोणी केलें की तुमी मारून उडयतले त्या मनशाक कित्याक तुमचो पावर आसा तुज्या चेडवाक हातूच कित्याक लायले म्हणून काबार करतले तुमी आनी हे गरिबाच्या भुरग्याक हात लायले जाल्यार चेडूं बरें न्हू हे असले करता म्हणून तिडक मारता. ओके, कितले वर्सां जाली हे रिलेशनान आशिल्ले चेडूं हे? हे म्हाका दिसता 2-3 वर्सां जाले अशें रिलेशन आसा म्हणजे 15-16 वर्साचे हितून असलेले. म्हाका सांग वर्साचे कांय नाका 18 वर्सां जावना न्ही फाल्यां 18 वर्सां ताका जावपाक आनी 1 वर्सा 18 वर्सां जावन तो आनी हेच्या पयलीं तेज्या बापायन 3 फावटी 3 म्हयन्या पयलीं ताका सांगलेलें खंय तूं म्हाज्या चेडवाच्या फाटल्यान वचनाका म्हणून कित्याक लोक तेज्या बापायक सांगतालो अरे तो चेडवाक घेवन भोंवता मरे आनी झेत मारता मरे कितें कितें उलयत आसा मरे तूं कांयच करिना ताका म्हणून ताका सांगलेलें पळय तूं कितें केलां पळय आमी तुका माफ करता तूं म्हाज्या चेडवाची फाट सोड. पूण हो ना हो सामको आनी चेडवाक उलयता खंय चेडवाक धमकी बी दिल्ली खंय तेणें बापायक मारतलो भावाक मारतलो म्हणून तो जर तेन्ना धमकी दिवन जर तूं एक ल्हान भुरग्याक तूं अशें करता आनी हे राजकारणी लोक एक नाका जाल्ले हेंच्या गळ्यान कट्टेची माळ घालपाक जाय. मातशें तेज्यात दुख्ख जालें ना कितें तुजें चेडूच धड न्हू म्हणून सांगपाक असलीं उतरां सांगता आनी तेज्या बापायक धांवडोन घातला खंय त्या मनशान कितें म्हणपाचें निर्लज्जम सदा सुखी म्हणजे तुमकां आमच्या गोंयांत कितें तरी काम घटोवपाचें करिना तुमी म्हणजे तो आसा आनी तेज्या वांगडा खंय तो आपल्या हेंच्या वांगडा राजकारणाच्या लोकां वांगडा भोंवता हें करता मिजाज करता लोकांक झेत मा आपूण हो मनीस म्हाजो तो मनीस म्हाजो अशें करून ना, आनी तेजें आनी कितें आसा टँकी आसा संडास साफ करपाचे ते टँकी बी तांकां राजकारणाच्या लोकांक उपयोग पडटा न्हू तेंचे कोण लोक आसा ते फ्रीन तो काडटा न्ही म्हणून हें चल्ला. आतां खरें तुका सांगता PIन हें घट धरला आमच्या परबान राहुल परबान ही केस घट धरल्या आनी दुसरी आमची आयओ पळय आसा देसाय लेडीज आयओ आहा तेंच्यांनी सगळ्यांनी वेवस्थीत काम केलां आनी हांवूय तेंच्या फाटल्यान आसा आनी म्हणूनच ती बेश्टी सांगले म्हणून हें करूंक ना आमी तेंच्यांनी हें सांगल्या बरोबर आमी ते ही अशी कंप्लेन करून घेतली आमी आनी आतां तेजो बापूय बी परत कंप्लेन करपाक गेला कितें म्हणून की आपल्या फॅमिलीक फाल्यां त्रास आसा ताका जर आज तो चेडवाक चेडवाची 12थाची एग्जाम आसा आनी आपणा घरांतलीं सगळीं जाणां आसा ताका एग्जाम दिवंक जाय म्हणटा बरोवनय दिनात जर आपणा घराच्या लोकांक दिसता तेणें एग्जाम बरोबर आमकांय दिसता पण ते थंयसून पळोवन गेले जावं ताका उखलून व्हेले जावं ताका एक कितें मारून उडयलें ताका जबाबदार कोण तेज्या परस ते 18 वर्सां पूर्ण जायसर ते थंय आसूनय आपणा घरान तेणी चेडवान स्वता जर मान्य केला की आपूण घरान आपणा घरान रावता म्हणून खंय तरी ताका भंय दिसता म्हणून ते थंय रावता अशें जालां न्हू. आता एट प्रेझेंट चेडवाचें स्टेटमेंट कितें आसा? स्टेटमेंट कितें दिवंक जाय तो 164 दिला ते इन्क्वायरीच्या हेजेर आसा आमी ते हें करूंक शकना आमचे कडेन वॉयस रिकॉर्डिंग आहा ताका कोणें कितें मेडिकल करनाका तूं अशें उलयनाका तूं तशें तो वॉयस रिकॉर्डिंग सुद्दां आमचे कडेन आसा म्हणजे PI कडेन आसा आनी ते सगळे इन्क्वायरीच्या बाबतीन आसल्या कारणान आमी ते तुमकां सांगूंक शकना. पण आतां ही कंप्लेंट परत जाल्या तेजेर एक्युजाचेर म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता जुजा कडेन की असल्या मनशाक बेल करप ना.